मायमोकाचो येवकार हांव मनीषा जाधव श्रेपळाच्यो हेडलायन्स। कुडका बेकायदो रस्तो बांदपाचे काम ताका लागून कापली राखीव दोंगरा वयली व्हड झाडां खाजगीरान म्हूण जाहीर केल्ली सुवात धोक्यात सांत आंद्रेच्या आमदारान उक्तायली सरकारा आड पोटतिडक। मडगांवांतल्या गांधी मार्केटांतलो मुद्दो जाला गरम। भायर बसतात बेकायदेशीर विक्रेते 8 दिसां भितर प्रश्न करात सुटावो नाजाल्यार मोर्चाक रावात तयार। मार्केट असोसिएशनाची मडगांव पालिकेक शिटकावणी। गोंयांत नैऋत्य मान्सूनाचो प्रभाव अजूनही नेटान। ह्या सप्तकात आनीक पावस पडपाची शक्यताय हवामान विभागाचो अदमास। आणि आतांच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। मडगांवांतल्या गांधी मार्केट असोसिएशनान मडगांव पालिकेक बाजारा भोंवतणच्या बेकायदेशीर विक्रेत्यांचो विशय तडीक लावपाक 8 दिसांची मुजत दिल्या। ह्या अतिक्रमणाक लागून अधिकृत बाजार विक्रेत्यांच्या व्यवसायाक फटको बसता। हाचेर दखल घेवंक ना जाल्यार मार्केट बंद दवरून पालिकेत निषेध मोर्चा काडपाची शिटकावणी संघटनेचो अध्यक्ष मनोहर आजगांवकारान दिली। आमी आसात ते मडगांवच्या गांधी मार्केटांत आसात आणि गांधी मार्केटाचो जो प्रेसिडेंट आसा बाबू आजगांवकर, पयलींचो डेप्टी CF आणि MLA बी, हेणे आज एक म्युनिसिपालिटीक एक वॉर्निंग दिले कडेन आसा। ती म्हणल्यार तेणे 8 दिसांचो टायम दिला। जर तुमी जे रस्त्या कुशीक वेंडर जे बसतात हे इलिगली बसतात, रस्तो एन्क्रोच करतात, हांकां बेगीच्या बेगीन काडचो म्हणून ना जाल्यार आमी म्युनिसिपालिटीचेर मोर्चे हाडटले आणि म्युनिसिपालिटी चलोवपा म्हण ते दिवपा ना म्हणून। हांगा तांकां हे जे वेंडर्स जे रस्त्या कुशी बसतात या सडिकल लेनी म्हणात आणि खंय म्हणात सगळे कडेन सद्याक रस्त्या कुशीक हे बसतात वेंडर बसता आणि हेजे खातीर गांधी मार्केटां मार आयला अशें ते म्हणटात। म्हणून तेणी एक वॉर्निंग दिले कडेन आसा। आज तेंचे वेंडर जे आसा ते सगळे एकट्यान जाले आणि तेणी म्युनिसिपालिटीक सांगले कडेन आसा आणि एक धमकी दिले कडेन आसा की तुमी बेगीच्या बेगीन ह्या वेंडराचेर उपाय काडचो ना जाल्यार आमकां रस्त्यार येवपा पडटलें आणि म्युनिसिपालिटी जी आसा ह्या म्युनिसिपालिटी भितर येवन आमकां बसपा पडटा म्हणून। आतां पळोवया जे म्युनिसिपालिटीचो CEO आसा या एडमिनिस्ट्रेटर आसा या तेंचे इंजिनियर आसात हे कितपत हेजेर उपाय काडटा हे आतां पळोवचें पडटलें। आज ही प्रेस कॉन्फरन्स खूप गांधी मार्केट म्हणते आमचे मेन मार्केट, न्यू मार्केट आणि गांधी मार्केट। आज सगळे आम्ही आज प्रेसाक उबे रावल्यात, आमचे सगळे मेंबर्स आणि आमचे फाउंडर मेंबर। आज हे मार्केट म्युनिसिपालिटीचे मार्केट आणि म्युनिसिपालिटीचे हांगा दोळो ना कितें चल्ला कितें आहा ते कांय खबर ना। आज इतली ह्या मार्केट हे आमचे नंबर 1 चलताले अख्खे गोंयान फेमस। गोंयची भाजी म्हणटे हांगा मेळटाली। कपडो अख्खे गोंया भितर सगळ्यान सवाय कपडो म्हणटा हांगा, तेजे वयल्यान हे मार्केट मुखार सरले। आज हे मार्केट डाऊन जाला, अशें डाऊन जाला त्या मार्केटान लोकूच पावनात, त्या न्यू मार्केटान लोक पावनात आणि हो सगळो म्युनिसिपालिटीन अन्याय केलो। जेन्ना रोड साइड आमकां काडले, हांगा सेटल केले, हांगा सगळे आमचं हायकोर्टांतल्यान आमकां सगळे न्याय मेळ्ळो, दुकानां मेळ्ळी। भाजी म्हणटी गोंयची हांगा आणि कर्नाटकीची भाजी आमची फाटल्यान, अशे रितीन हो धंदो चलतालो। आमचे सगळे OBC लोक जे आहात, ST लोक जे आहात ते शेतां पिकून भाजी मार्केटान हाडटाले। आज खंय नाही। आज कितें जाला एक विचारपूस तरी हा, हो मडगांवचो आमदार विचारता तरी ह्या लोकांक की आज हे मार्केट डाऊन कित्याक जालें, न्यू मार्केट आणि गांधी मार्केट। हेचो एकच म्हणटे हे सगळे फुटपाथाचेर सगळे वेंडर्स येवन बसतात, सगळे फुटपाथ ऑक्युपायड केली। खंय आमदार, खंय म्युनिसिपालिटी या हे मार्केट हांगा हाडून त्यांच्या पोटार पांय दवरपा सोदतात, कितें चल्ला? खंय लक्ष आहे चीफ ऑफिसराचे तो एडमिनिस्ट्रेशन आयला तेजेर? म्हणून हांवें आज हो प्रेस कॉन्फरन्स घेतला की जे फुटपाथाचे जे कोण बसतात तेजेर सडनली विथीन जाता तितली बेगीन एक्शन घेवची म्हणून, नाल्यार आमी मार्केट बंद दवरतले।
म्हाका खबर ना न्यू मार्केट कितें डिसिजन घेतलें, कारण आमचे हेजेर लोकांची लोनां आसात आनी कितें आसा, सगळ्यांच्यान पोट आहा. जे भाजी हाडून हांगा समज अशें समज आमकां रस्त्यार उडोवपाक पडली जाल्यार आमचे फुडें कशें चलतलें. म्हणून दिगंबराक हांव सारकें शिटकावणी दिता की दिगंबरान हेजे भितर लक्ष घालचें आनी फुटपाथाचेर एक मनीस सुद्दां दवरचो न्ही. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. पर्यावरणाची राखण करपाक जाय अशी घोषणा जाल्या उपरांत सरकार स्वता उदरगतीच्या नांवान रानां काबार करत आशिल्ल्याच्यो घडणुको मुखार येत आसात. सांतांद्रेच्या आमदारान कुडका हांगा बेकायदो रस्तो बांदपाचें काम आनी ताका लागून जाल्ल्या राखीव दोंगर कापणेचो विशय उक्ताडार हाडलो. कारापूरकर समितीन ही सुवात खाजगी रान म्हूण जाहीर केला, तरी लेगीत हाका परवानगी दिली कोणे? हे घडणुकेचेर चौकशी करून कागाळ दाखल करतले आमदारान सांगले. पळयात. गाड़ी चलाते नंबर नहीं चाहिए, नंबर नहीं तो फिर हम क्या करते हैं? तुम क्या करते हैं? मतलब गाड़ी नहीं चला सकते, नंबर कैसे नहीं? परमिशन इसका? हाँ, तुम्हारे नंबर प्लेट भी नहीं है हमारे इसके ऊपर. किधर है नंबर, किधर है? क्या क्या कर रहे हो? हाँ, कौन सुपरवाइजर? सुपरवाइजर को बुलाओ. बुलाओ बुलाओ जल्दी बुलाओ. ए, सुपरवाइजर कौन है? क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो? रोड बना है, ये परमिशन है रोड बनाने का. ए, सुपरवाइजर कौन है? ऑफिस से बुलाओ उसको, हम क्यों जाएंगे? ए, उसको बोलो एमएलए आए इधर. इसको नंबर नहीं लगाने का कौन बोलता है? नहीं रहता अभी आरटीओ को बोलो. काम वो ब्रेकर मार रहा उधर हमारा जितना फिल्टर होता है नहीं करता नहीं रहता. मतलब आप नहीं, सब देखा लोग नहीं है. काम करते हो तो उनको अभी आरटीओ इंस्पेक्टर को बोलो. उन लोग को अभी तुम्ही पळया केदी व्हडली झाडां फॉरेस्ट्री झाडां जी आसा ती कट केल्या ना, कट करून उडयल्या. मातसो पासून तुमकां कळूं नाका, आख्खी कट करून उडयली तेंच्यांनी. हें झाड आसा व्हडलें, तेजो स्टॅम्प पळय केदो आसा तो, एक फिटाचो स्टॅम्प आसा ऑलमोस्ट 1 फीट आमी पळयता, तेज्याकून व्हडलो आसा. पळय इतलो आसा हो. येदी व्हडली झाडां तेंच्यांनी आख्खी कट केल्या हांगा, आनी हेजे पयलीं आनी कितली गेल्या कोण जाणा. आनी हेंकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान परमिशन दिला पासून जाल्यार कशी दिल्या? कित्याक फॉरेस्टाची झाडां कट करिसर हो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी हो हेजो मिनिस्टर विश्वजीत राणे तो फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा, हो करता कितें? आपणी फॉरेस्ट सांबाळटा, हें सांबाळटा, तें सांबाळटा, आमी फॉरेस्ट वाडयता म्हणून सांगता. आनी हें कितें? हे भितूल्यान फितूरपणां करून सगळीं तांकां परमिशन दिवन जाय तशी झाडां कट करपाची? काय न्हू, हो सरकार जाला पळय, हो बीजेपी सरकार आसा पळय, हो डिस्ट्रक्टीव सरकार. हेंकां गोंयकारांचें पडलेलें ना, हेंकां पर्यावरणाचें पडलेलें ना, निसर्गाचें पडलेलें ना, हेंकां डिफेन्साचें पडलें. हांगा डिफेन्स आसा, हेंकां देशाची सेक्युरिटीचेंय पडलेलें ना. हे पळय केदी व्हडलीं झाडां पळय, हे पळय स्टॅम्प पळय, हे पळय हांगा आसा, हे पळय हांगा आनी एक आसा, केदी झाडां पळया. तेंचेर कितें तरी आसा, नंबर कितें तरी घातला. ही झाडां पळया केदी ती वयर या वयर कितली झाडां कट केल्या पळया, हांगाय झाडां कट केल्या. हो जो दोंगर आसा हो राखीव फॉरेस्ट म्हणून दवरिल्लो, बट हे तांकां काय पडलेंच ना. सरकार जो आसा, सरकार मनमानीचो सरकार जाला, तांकां आपणाची जी कात जी आसा ती दाट जाला सरकाराची. हो स्टॅम्प पळया, हो 100 वर्सांचो वयर आसूंक जाय. पळय केदो व्हडलें आसा पळय हें झाड, केदो व्हडलें आसा झाड पळय. 100 वर्सां वयर आसपाक जाय, 100 वर्सां वयर. येदी व्हडलीं झाडां फूल कट केले तेंच्यांनी, मात बसून चाकू ठेवना, येदी व्हडलीं झाडां उडयतली म्हटल्यार. ते फोडपा बिडपा फोडून सगळीं झाडां काडून उडयल्या. आमी पळयला की हेच्या पयलींचो गव्हर्नर जो झाडांचो मोगी असो दाखयतालो आनी खुबशे कडेन भोंवतालो, व्हडलीं व्हडलीं झाडां आसा ती आपणाक दाखोवची म्हणून. आनी आतांचे गव्हर्नर झाडांक पळयता. आमचे मुखेलमंत्री झाडां लावपाक जाय ही घोशणा करता. आमचे फॉरेस्ट मिनिस्टर जावं TCP मिनिस्टर तोय घोशणा करता, झाडां आमी वाडयता, झाडां आमी रोयता, आमी इतले लाखांनी झाडां रोयलीं, असल्यो घोशणा हे सगळे करता. पण आमकां हांगा कितें दिसता, एक्चुअल ऑन ग्रावंड आमकां दिसता हांगा आमची झाडां जी आसा ती मारून उडयली. तलाटी म्हाका सांगता की हांकां ऑलरेडी परमिशन दिल्लीशी आसा दिसता म्हणटा. जेन्ना दिसता म्हणटा नाल्यार भायल्यान बोर्ड कित्याक ना, परमिशन पासून दिला नाल्यार बोर्ड ना. हें सगळें हांगा
JCB घालून जावं ब्रेकर घालून जावं रोलर घालून हांगा रस्तो करपाचो प्रयत्न चालू आसा. हे फाटल्यान तुमी झाड पळया, ही झाडां जी आसा ही झाडां रडटा मेली बाबडी आनी बाकीची झाडां रडटा. कित्याक थोड्या झाडांचेर आतां आमी पळयताले तेन्ना तेंचेरूय नंबर आसा. आतां हो परमिशन जो डिपार्टमेंटान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान दिला काय कितें होय कळपाक जाय. दुसरें म्हटल्यार दिला जाल्यार कसो दिला, खंयच्या आदाराचेर दिला. कित्याक ही जी एरिया आसा ती एरिया कारापुरकर कमिटी जी आसा फॉरेस्टान डिक्लेअर केल्ली आसा प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून. आतां प्रायवेट फॉरेस्टानूय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट परमिशन दिवपाक लागली नाल्यार आनी डिपार्टमेंटाचें उरलां कितें. डिपार्टमेंटाचें उरलां कांयच उरोवना, फक्त नांवा पुरती डिपार्टमेंट उरला, फक्त परमिशन दिवपाक. आयज हो फॉरेस्ट लँड काबार करपाचो प्रयत्न हे केल्ले आसा. आमी हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन मागतले. वॉट एवर आमी कंप्लेन जी आसा ती कंप्लेन लॉन्च करतले, फॉरेस्टाकूय करतले, पंचायतीकूय करतले आनी बाकीचे डिपार्टमेंट जे लागतात TCP डिपार्टमेंट आसा TCP डिपार्टमेंट सगळे डिपार्टमेंटाक आमी हेची परमिशन करतले. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पावस चालू जाल्ल्यान सोबीत सुंदर पर्यावरण आणि सगळीकडेन पाचवेचार वातावरण पळोवपाक मेळटा. शेतकारांनी शेतां रोवपाक सुरवात केल्या. नुवे शेतकारांनी पडीक शेतां रोवपाचो यत्न चालू केला. तांणी फुडें सरून हो वावर हातात घेतला. पळयात आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान हो दिल्लो खासा रिपोर्ट. आज ह्या दिसांनी जो पावस पडलो त्या पावसाक सगळी शेतकारांक सध्या धासूद जाल्ले कडेन आसा आनी तो म्हणल्यार शेत रोवपाचें. तुम्ही जाणातले जी शेतां जुना रोवपा आसलीं आतां ऑगस्ट पावलो आनी आज ऑगस्टा 1 तारीख आनी आज 1 तारखेच्यान ही शेतां रोवपाक थोड्या शेतकारांनी स्टार्ट केले कडेन आसा. आनी स्टार्ट करपी म्हणल्यार तुमी जाण आसतले की नुवें हो गांव शेतकारांचो गांव आसलो, पूण नुवें हांगा जी शेतां आसा ती सगळीं पडन दवरली आनी ती रैन जाले. आनी ह्या रैन जातरीक ती शेतां तशीं उरलीं. पूण आज खंय तरी थंयची जे लोक आसात हे एकट्यान आनी फार्मर्स क्लब केलो आनी आतां तेणी स्टार्ट केले कडेन आसा. आनी आमी मागतात की सरकारान तांकां फूल तेंको दिवचो आनी तेंची शेत जी आसा हेजे मुखार आनी पडंग आसा ही सुद्दां रोवपाचो तेंचो प्लॅन आसा. आनी हेजे खातीर सरकारालो सपोर्ट जाय, एग्रीकल्चराचो सपोर्ट जाय, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान हांकां बरो सपोर्ट दिवचो आनी तांकां जें कितें लागता हेजी तुमी तेंची भरपाय करची म्हणून मागतात. पळयता ही जे शेत रोयता आमी आतां 45,000 स्क्वेअर मिटर तेणें बूक केला. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची मेकनायझेशना अंडर एक स्कीम आहा कम्युनिटी फार्मींग. सो तांकां फार्मरां ₹1.40 ते आमी शेत लावन दिता. नॉर्मली इंडिविज्युअल जेन्ना पळय बूक करता तेन्ना ₹1.75 घेता. पूण 5 शेतकार समजा एक कडेन येता तेन्ना तांकां आमी ₹1.40 करून दिता. सगळी नर्सरी आनी सगळें जें प्लांटींग आहा तें आमचें. सो फार्मरान फक्त बूक करपाचें, शेत रेडी दवरपाचें आनी तो हो तेजो फायदो घेवपाचो. अशें करून समज फार्मर मुखार सरत जाल्यार फेलो लँड पळय जी आहा आमची गोंयांत ती आमची परत हितून बॅक अंडर कल्टिवेशन येतली. आनी जे भशेन ह्या वचनान सांगलां ही जी मायक्रो इकॉनॉमी आहा तितून सगल्यांकूच फायदो. ट्रॅक्टरवाल्याकूय फायदो, शेतकाराकूय फायदो, मिलवाल्याकूय फायदो, हार्वेस्टराकूय फायदो, फर्टिलायझर विकता तेकाय फायदो. आनी जेन्ना अशें प्रोडक्शन वाडटा तेन्ना इन्फ्लेशनूय आमचें देंवता. फेलो लँड जी पळय आहा ती कल्टिवेशनां हाडटा म्हणून. सो हे फावट तेंक गेले मातशें डिले जाला पावसा लागून. बट आमचें आतां आमी स्टार्ट केलां. जया पीक सद्या आमी तितून प्लांटेशन केलां. कसले पीक आतां हें करतात? जया वरायटी. जया जया वरायटी. आनी ते सायडीन जेन्ना आतां वांयगणां ते सायडीन ते ज्योती गावतले रस्त्याचे ते सायडीन. तुमीच लास्ट टायम तो कवर केल्लो. पळय हें शेत बंद आसलें आनी अशींच खूब शेतां नुवें बंद आसा आनी बंद आसलीं. तितूंत आमी गेले लास्ट 3 वर्सां म्हणल्यार आमी एक 4.5 लाख लँड आमी सगळे फेलो लँड आसले पळय कल्टिवेशनाचेर हाडपाक प्रयत्न केल्लो आहा आनी सक्सेसफूल जाले आमी. आतां हे पावटी हो लँड आमी टार्गेट केल्लो. दीस इज एप्रॉक्सिमेटली अरावंड 1 लाख लँड आउट ऑफ वीच वी हॅव स्टार्टेड द कल्टिवेशन. म्हणजे हो ही जमीन पळय आहा ती खूब वर्सां शेतकारी सांगता की अरावंड 8 ते 10 वर्सां बंद आसली. आनी आमी एक मनान घेयलें की हें शेत हे पावटी आमी टार्गेट करुया आनी हें शेत लोकांक उत्पन्न करून सपोर्ट करुया. आनी म्हाका दिसता फार्मरांनी फुडें येवपाक जाय. कित्याक देर इज सो मच ऑफ मॅकनायझेशन वीच हॅज टेकन प्लेस. आनी आमी सदांच म्हणटा की वी हॅव टू सेव गोवा म्हणून. पूण हांव सदांच आय एम पुटींग अ स्कूल ऑफ थॉट की गोंय तरी सर्वायव करतलो जाल्यार पयलो टार्गेट आमचो जी पळय शेतां फेलो आहा
ती पयलीं उत्पन्न करपाक जाय. द गव्हर्मेंट शूड टार्गेट एवरी विलेज. सर्टन अमाउंट ऑफ फेलो लँड हॅज टू बी ब्रॉट अंडर कल्टिवेशन. म्हणजे ल्हान इकॉनॉमीज ह्यो दे कल्मिनेट इंटू बिगर इकॉनॉमी. जेन्ना पळय प्रोडक्शन वाडटा सगळे वाटेनी सगळे मायक्रो इकॉनॉमी चेन वाडटा, लोकांक धाकटे ल्हान बिझनसवाल्यांक फायदो जाता. सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की फेलो लँड हॅज टू बी ब्रॉट अंडर कल्टिवेशन. एग्रीकल्चर आउटपूट शूड इन्क्रीज. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. आयज स्वातंत्र्य सेनानी आणि फुडारी लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक हांच्या पुण्यतिथी निमतान पुराय गोंयांतल्या लोकांनी तांकां आदरांजली ओंपली. भारताच्या स्वातंत्र्य झुजात ताच्या भुमिकेचो भोवमान करपा खातीर शाळा, समाजीक पंगड आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी सांस्कृतीक आनी वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. म्हणजे हांवें सुरवात केल्ली 2003 तेच्या मदीं थोडे वेंचीक येतात, पण जालां कशें एक म्हणटी आसा की हांव सदांच जेन्ना चान्स मेळ्ळा हांव परत रिपीट करता ती की पॉलिटिक्स इज द लास्ट रिफ्यूज ऑफ स्काउंड्रल्स. हांव म्हणना दिस इज बरयल्लें आसा, तुमी खंय तरी वाचना आसतलें कोट्स. कित्याक पॉलिटिक्सान कोण येता चडशे विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू जे कोण खरेंच सिन्सियर पॉलिटिशियन आसा जाल्यार खबर ना म्हाका आसत. सो तांकां रेस्पेक्ट दिवन हांव सांगता की लायफान सगळें केलें, चल आतां पॉलिटिक्स करून दवरया. राजकीय जनजागृती हा टिळकांनी गणेशोत्सव सार्वजनिकरित्या सुरू केला. महात्मा फुलेंनी सुरू केलेल्या शिवाजी जयंतीला व्यापक स्वरूपात त्याचा एका वाक्यात सांगेन भरपूर लिहिले आहे. ते पत्रकारिता जी टिळकांनी केली, पण त्यांचं मध्यंतरी चिपळूणकर आणि आगरकर यांचा अनेक विषयावर वाद झाले. कारण आगरकर हे समाज सुधारणेचा होते, टिळक ही समाज सुधारणा, पण त्यांचा दृष्टिकोन एक वेगळा आहे. याच्या बरीच माहिती मला मिळाली. ठीक आहे, मी वाचून नाही, पण त्या ह्याच्यात आपण हे माझं मी करतो. लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक ज्यांनी स्वातंत्र्याची प्रेरणा तरुणांमध्ये जागृत केली. स्वराज्य हा माझा जन्मसिद्ध हक्क आहे या वाक्य त्यांचे त्याही वेळार प्रसिद्ध झाले आणि उदूनपासून प्रत्येक खंयच्याय समारंभात और खंयची चळवळ जाता तेन्ना ह्या वाक्याची परत एकदा सगळ्यांक याद जाता. आज आपण भारताचे महान स्वातंत्र्य सैनिक, समाज सुधारक, पत्रकार आणि राष्ट्रीय नायक लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक यांच्या पुण्यतिथी निमित्त आपण इथं एकत्र आलो आहोत. लोकमान्य टिळकांचा जन्म 23 जुलै 1856 रोजी रत्नागिरी येथे झाला. त्यांनी देशात स्वातंत्र्याची जाज्वल्य भावना निर्माण केली. महाशय, पूज्य गुरुजन वर्ग व बालमित्रांनो, क्रांतीची मशाल पेटली, सिंहाची सिंह गर्जना गर्जली, स्वातंत्र्याची नवी प्रेरणा टिळकांनी जनतेला दिली. आज गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्ट आणि आमची सगळे मेंबरांनी आमची एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मिळून आयज आमी लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक हांची पुण्यतिथी साजरी करपाक सगळे आयज आमी जमले हांगा. उद्देश एकूच आसा की जे लोकमान्य टिळकान जी बुनियाद घातली पत्रकारितेची
देशभर आनी जी तांणी तत्वां रुजयलीं ताचीच याद करपाक खंय तरी खूब गरज आसा. वर्सभर आमी वेगवेगळ्या सिट्युएशनांक फेस करतात जर्नलिस्ट. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीज, संदीप कामुलकार, रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकार. परतून घ्या एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. ग्लास्गोत जाल्ल्या राष्ट्रकुल खेळांत नीरज चोप्रान भालाफेकांत रौप्य पदक जिखले, जाल्यार तरणाटो भारतीय थ्रोअर यशवीर सिंगान ब्रॉन्झ मेडल जिखून सगळ्यांक अजापीत केले. आपल्या दुसऱ्या राष्ट्रकुल खेळांत वांटो घेवपी नीरज चोप्रान आपल्या दुसऱ्या यत्नांत मोसमांतलो सर्वोत्कृश्ट 85.83 मिटरा वरवीं आघाडी घेतली आनी पाथिरेगाच्या थ्रोन ताका दुसरे सुवातेर व्हेलो आनी 2018 गोल्ड कोस्ट खेळांत जिखिल्ल्या भांगरा पदकाची भर घाली. यशवीर सिंग चडशा सर्तींत तितलोसो बरो खेळूंक नाशिल्लो, पूण निमाणे यत्नांत ताणें 85.41 मीटर भालो उडयलो आनी ताका कांशा पदक मेळ्ळें. खंयच्याय आंतरराष्ट्रीय सर्तींत हें ताचें पयलें पदक आशिल्लें आनी आपूण आपल्या कुटुंबा खातीर खरेंच खोशी आनी कृतज्ञ आसा अशें ताणें सांगलें. आनीक एक भारतीय रोहित यादव 7वे सुवातेर आयलो, जाल्यार पाकिस्तानाचो अव्वल थ्रोअर अरशद नदीम बेगीन बाद जालो. हो एक व्हडलो धपको आशिल्लो. गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी वैष्णवी साळगांवकार. गोंयांत नैऋत्य मॉन्सूनाचो प्रभाव अजूनय नेटान सुरू आसा. ताका लागून फाटल्या दिसात चडशा वाठारांनी हलको तो मध्यम पावस पडलो. ह्या सप्तकात आनीक पावस पडपाची शक्यताय आसा. उदेंत आनी घाट वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान विभागान दिला. फुडल्या सप्तकांत गोंयांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. 1 आनी 2 ऑगस्टाक घाट आनी राज्याच्या उदेंत भागांतल्या कांय सुवातींनी 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वारें व्हांवपाक शकता. 3 ऑगस्टा उपरांत हवामानाची खासा शिटकावणी ना. फाटल्या 24 वरांत धारबांदोडा, वाळपय, सांगे, दाबोळी आनी फोंडा हांगा मध्यम पावस पडलो, जाल्यार हेर कांय सुवातींनी हलको पावस पडलो. तापमानात व्हड बदल जावचो ना. आयताराचें तापमान 32 ते 27 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतलें. गोंयांत मध्यम पावसाची शक्यताय. 2 ऑगस्ट मेरेन येलो अलर्ट. घाटांचेर उटंगराचो पावस. वारें वराक 50 किलोमीटर. गोंयांत पावस सामान्य. गोंयच्या पावसाची उणीव 33.8%. उत्तर गोंयची तूट 41.3%. दक्षिण गोंयची तूट 27%. चडांत चड तापमान 31 ते 32 डिग्री सेल्सियस. उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमाऱ्यांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365 च्या कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटले. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.